सगळ्यांत पयलीं हांव ह्या अनसाबाच्या राजा ह्या एकूण जे गणेशोत्सव मंडळ आसा ताचें मनपूर्वक अभिनंदन करता. कारण तुमी अशे लोक सगळे एकठांय येतात आनी हो सार्वजनीक गणपती हांगा तुमी सेलिब्रेट करता. म्हाका दिसता लोकमान्य टिळकान ज्या हेतून हो गणपती उत्सव साजरो केलो, लोकांनी एकठांय येवचें, एकामेकाच्या विचाराचें आदान प्रदान जावचें. आनी तेन्ना तुमी जाणा सगळे कशें ब्रिटिशाचें राज्य आशिल्लें आनी लोकांक एकठांय हाडून कितेंय तांकां जर प्रबोधन करतले जाल्यार चान्स नाशिल्लो. म्हाका दिसता तुमी ज्या पद्दतीन हें केलां आनी सगळे कार्यक्रम करता, म्हाका दिसता शुअर लोकमान्य टिळक वेल्यान तुमकां नक्की शाबासकी दिता आसतलें. आनी म्हाका एक आवडलें की तुमी जाणा देवाचे कृपेन अशें कितलेशेच कार्यक्रमांनी म्हाका आमंत्रण आसता, खूब कडेन वता, चालूच आसता, सबंद आयुश्य तातूंत गेलें म्हणल्यार जाता. बट हांगा म्हाका ज्या पद्दतीन सगळें सिस्टमॅटीक, कसलो आवड ना पवड ना गडबड ना, सगळीं ओग्गी बसल्या, देवाक सामकें कितलें बरें दिसता आसतलें. म्हणजे आयोजन हें इतलें बरें आसा हांगा. म्हाका दिसता तुमी सगळ्यांनी ह्या सगळ्या आयोजकांक एक जोरदार ताळी दिवची. आतां लिटल बीट अबावट टुडेज कुकींग कॉन्टेस्ट. बरो विशय निवडलो की लाडू. आजकाल तुमी जाणा भुरगीं हे लाडू बिडू आमच्या जाणट्यांनी आमचे खातीर तयार केले. हातूंत जें जें आमी कितें घालता तें आमच्या शरिराक हे सगळे पोशक आहार जायच आसता. त्या खातीर आमी सांजे बायतेचे जे आतांचे भुरगीं खातात तसले केन्नाच खालें ना. एक दीस मुगाचे लाडू, एक दीस उकडी तांदळाचे लाडू, एक दीस फोवाचे लाडू, एक दीस रागीचे नाशण्याचे लाडू, हेच पौश्टीक आसता. बाकी सगळे ते रव्याचे बी व्हडले कांय ना, बेसन बी. आनी ते खावनूच आमची सगळ्यांची पिढी ही स्ट्रॉंग जाली. आज ह्या भुरग्यांक असले लाडू खावपाक लज दिसता. तांच्या आवयांकच पयलीं लज दिसता लाडू बी दिवपाक. ते कसलीं कसलीं नांवां चाव चाव मेव मेव कसलें कसलें तें बरें दिसता तांकां. आनी तुमकां खबर आसा, तुमी पेपर वाचता तुमकां कळटलें, आज आमची भुरग्याची पिढी काबार जावची म्हणून तातूंत कितें कितें जें कितें बाजारांत पळय सगळें मेळटा गाड्यांनी बिड्यांनी, तें सगळें प्लास्टिकाच्या हातूंत बी. हांव कोर्टाची जज आसा, हाजे कंज्युमर कोर्टाचे हांव एक पार्ट ऑफ कंज्युमर कोर्ट, आनी म्हजे ह्या विशयाचे सगळे कडेन भाशणां चलतात. नॉट ओन्ली अबावट द कोर्ट ऑल्सो. भुरग्यांनी कितें खावचें न्ही, भुरग्यांनी कशें वायट वागचें न्ही. तर तुमी आवयांनी फुडाकार घेवपाक जाय. तातूंत आमची ही भुरग्याची पिढी ना जावची. तुमकां खबर आसतलें की आख्खी जगाचेर आतां नरेंद्र मोदी तुमी जाणा सगळे जगाचेर दाखयलां की भारत देश हो कितलो सुपर पावर इंटेलॅक्च्युअली. तुमी जाणा व्हडले व्हडले शास्त्रज्ञ व्हडले व्हडले सगळे आमचे भारताचे. पूण आज आमचो भारत देश हो लिडींग इन एंटायर वर्ल्ड. डॅट इज बिकॉज आमी जें कितें खाता तें आमचे मेंदवाक पौश्टीक मेळटा. ते लोक जे कितें खाता तुमी जाणा आमचो आहार हो शाकाहार. शाकाहार खातकीर मनशाची तकली, मनशाचो स्वभाव, मनशाची बुद्धी तीव्र जाता. तुमी मिलट्स जाणा, मिलट्स म्हणजे खबर आसा कितें? ज्वारी, बाजरी खबर आसा न्ही. तुमी जाणा सगळे बिहार आनी उत्तर प्रदेशांत कामगार येतात, ते कशे घट्ट पळय रस्त्यार काम करतात, रस्तो फोडपाचें काम विदावट मशिनरी, डोंगर कापतात विदावट मशिनरी, कंटिन्युअस सामकें अशें म्हणजे कितें म्हणपाक तशें म्हणजे इतलें कश्टाचें काम करता. ही तांकां उर्जा कशी मेळटा? ते कितें खावन येतात? आमचे गोंयकारां भशेन फक्त दिसभर शीत आनी पेज जेवनात. ते एक ज्वारीची भाकरी पळयलां तुमी, ज्वारी, नाचणी, बाजरी. तर हे जे पळय मिलट्स ताका भरड धान्य मेळटा, ही आमची भारताची प्रॉपर्टी. खंय जायना ही असली मिलट्स. आनी तुमकां आतां इल्लोसो टायम मेळूंक सांगता हे विशय म्हणजे की जेन्ना नरेंद्र मोदी आमचे भारताचे पंतप्रधान वताले, प्रधानमंत्री, तेन्ना थंय अशें एक विशय जालो की तुमचे लोक कशे अशे व्हडली तुमचे कडेन कांय लग्जरी ना, कांय ना, शेतान काम करता, डोंगरार काम करता, कसली कसली काम करता, कशें तुमकां हें? ताणें सांगलें आमचो आहार हो आसा. मिलेट्स भरड धान्या ही आमकां अत्यंत उर्जा दिता. म्हणजे मशिनरी शिवाय सांगलें तुमकां कापता, वतान रस्ते फोडटा. सो तांणी म्हणलें अरे
आणि ते फक्त तुम्ही जाणा कितें खातात ते कसली उर्जा मेळटा चिकन मटन खावन. सो इट वॉज डिसायडेड की आमी बी करपाचें म्हणून. आणि तो विचार करून 23 इयर्स म्हणजे 23 साली, आता हे 25 न्ही, 23 साले आंतरराष्ट्रीय मिलेट्स इयर म्हणून आख्खे वर्स आख्खे संवसारभर मनयले. In the entire world, this day was celebrated as an international millets year. म्हणजे तुम्ही पळया आमचो आहार तांणी कसो घेतलो तांकां कळून चुकलें. आनी त्या वर्साक म्हाका कितले कडेन कॉम्पिटिशनां आपयतालीं आनी रागीची पातोळ्यो आनी कसले आमी आतां एकच तरेचे करतात न्ही, रागीचे लाडू, रागीचे म्हणजे इवन बाजरी लाडू आनी नेवऱ्यो आनी कितें म्हणजे. सो सांगता तुमकां तुमी ही भरण धान्यां भुरग्यांक दियात आनी हे लाडू आसा पळय ते दियात. हे सगळें इन्स्टंट फूड आसा पळय तुमी जाणा कितें तें मदीं आनी बंदीच आयिल्ली तें कितें कितें तें हांव नांव घेना हांगा. सो स्टॉप इट. आनी आतां तुमच्या भुरग्याक हे असले लाडू दियात. आनी चडांत चड मूग हे सगळ्यान पौश्टीक, नाशते हे सगळ्यान पौश्टीक. ओके, सो हे तुमी दियात. मुगाचे आनी कितले गजाली करता. आज हें कॉम्पिटिशन जालां, खूब बरें दिसलें म्हाका. इतले बरें तुमी पार्टिसिपेट केला. फक्त कांय सुचना अश्यो की तुमी न्ही थोड्यांनी केलं तें कितें मातशें एक ताटली किंवा बशेन घालून फोडून दवरूंक जाय. आतां एक लाडू फुटत नाशिल्लो सो फोडून दवरात आनी तुमी तातूंत कितें कितें घाला म्हाका आपोवचें पडलें विचारपाक. तें तुमी ताजी कृती पाककृती बरयात म्हणजे म्हाका पटकन कळटा जजाक. ओके, आनी म्हाका दोग तीग जाणांचें कौतूक करपाक जाय. इतलें सुंदर म्हणजे खावची पानां ही आमची भारतीय पद्दत. एक पान डेली खालें न्ही तातूंत इतले गूण धर्म आसतात तुमकां सांगता. आनी अशें जर लाडू जर तुमी केला ते भुरग्यांक दिवशात न्ही, सामकें तुमी पळयात तांचे मेंदू जें कितें तांचे तकलेन वायट जाता तें वचून ते एक बरे मनीस म्हण जगपाक शकतले. एक हांगा कोणें इतलें सुंदर केलां, खूब सुंदर. तुमकां कळटलें तांकां मागीर कोणाक प्रायज मेळ्ळा ती तुमी पळयात तें. दुसरें एक म्हाका आय हॅव टू मेक अ मेन्शन काराणेचे लाडू. हांव आतां इतले रुचिकाचे 500 एपिसोड्स केले, झी टी व्ही, ट्रॅव्हल एक्सपी चॅनल, NDTV. बट काराण्याचे हांवें केन्नाच कितें करूं ना. काराण्याचे लाडू केले तांणी मातशें उबे रावचें. कोण ती काराण्याची? ग्रेट, तिका जोरदार ताय दिया. कारण हे काराण्यान सुद्दां हें निसर्गान दिलं तुमकां एक खाया म्हणून. तें कितें आसा मातशें काय आमकां बरें लागना, जें बरें लागना तें पौश्टीक. सो व्हेरी गूड. आनी ऑल्सो म्हाका आनी एक आवडली, खूब आवडली आयडिया तिची. अननसा पासून तिणें लाडू केल्या. उबी राव. अननसाची तिणें फाटलें करून व्हेरी गूड म्हणजे ताजी कवर करून भितर तिणें फिलींग भरून सुपर्ब. आनी एकदां ताळयो. आनी असो बाकीच्यांनी सगळ्यांनी केला पूण ही मेन 3 प्रायज आसात. आनी परत एक फावट अशेंच तुमी उमेदीन भाग घेयात. आमी बायलो न्ही कितेंय दवरलें हांव ना सदांच फुडें येवपाक जाल्यार उत्साह जाय, उमेद जाय. ओके, आनी तुमी जर अशें जर उमेदीन घेत, हे आयोजक आसात ते बाबडे कश्ट घेवन हे सगळें आयोजन करतात तांकां बरें दिसतलें. म्हाका हांगा आपयले बद्दल तुमकां मना पासून धन्यवाद दिता एंड ऑल द बेस्ट. कितें विचारलें आतां पर्यंत म्हाका खबर ना तिणें गेल्या म्हणून. आतां पर्यंत खंय तिचे म्हजे कडल्यान तिणें कितले फावटी बक्षिसी घेतल्या ती. शी इज टू गूड. वेरेवर शी गोज शी विन्स. तिका जोरदार ताय दिया. अडी अडचणी संघटन समिती तुमच्या ऐश्वर्य गावांच्याकडे सुख समृद्धीचा साक्षर
तुला असं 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 देणं निरांजन मे मस्त मस्त होता मस्त ब्रो जरूर का मस्त ऑडियो हांव बाय रिदिमा लागीं मागता की तांणी मिसेस सांजिया मॅम हांकां पुष्प दिवन तांचो स्वागत करचो. हांव बाय प्रणवी लागीं मागता की तांणी सौ योगिता गांवस हांकां पुष्प दिवन तांचो स्वागत करचो. हांव बाय पूर्वी लागीं मागता की तांणी सौ रंजिता तिवरेकर हांकां पुष्प दिवन तांचो स्वागत करचो. हांव बाय प्रणवी लागीं मागता की तांणी सौ स्वागती गांवस हांकां पुष्प दिवन तांचो स्वागत करचो. हांव बाय रिदिमा लागीं मागता की तांणी सौ वंदना शेटगांवकर हांकां पुष्प दिवन तांचो स्वागत करचो. हांव बाय पूर्वी लागीं मागता की तांणी सौ पल्लवी गवळेकर हांकां पुष्प दिवन तांचो स्वागत करचो.
धन्यवाद. हांव सर जोशुआ लागीं मागता की तांच्यांनी 2 उतरां दिवची. सगळ्यांक नमस्कार. माचेर उपस्थित असली तितली सगळी महिला, सगळ्याची नावां घेयना, सगळी बाकीचे सगळे पार्टिसिपंट्स, कमिटीचे सगळे मेंबर आणि माझे मोगाळ वॉर्ड नंबर 13तले हंसाबाटांतले सगळे प्रामाणिक आणि मोगाळ लोक. ल्हानशे कॉम्पिटिशन आणि खूप आशेन रावलेले सगळे आमची महिला आणि पयलेच फावटी मिसेसाक घेऊन ह्या वाड्यार मुद्दामूच आयिल्ले आसा. कालूच आमचे भारतीय जनता पक्षाचे मंडळाचे अध्यक्ष बाब दामोदर नायक म्हापशान आयलो आनी तो लागलो तुमच्या वाड्यारूय आपल्याक येवपाक जाय म्हण आमचो प्लॅन आसलो की हांगा ह्या गणपतीक येता जाल्यार बायलेक घेवन येवचें म्हणून म्हाज्या मनान आसलें. पण बेगीन बेगीन तिका फोन मारलो, तूं यो म्हटलें, आमी फाल्यां वचपाचें आसा, ते आयज मातशें या वचोन येयात म्हणून काल बाब दामू वांगडा तिका घेवन हांव मुद्दम ह्या वाड्या वयलो गणपती दाखोवपा खातीर ताका घेवन हांव आयलेलो आस आनी मुद्दम सांगपाक की हो गणपती आमचो म्हणून ही बाबुशान सुरू केल्ली आनी ती आयज मेरेन चालू आसा हे सगळें सांगून मुद्दमून आयज आमी हांगा आयलेले आसा. फाटीत लॉटरीचे इनॉग्रेशनाच्या टायमार आमी म्हटलेले आसा हें बरें फामाद जाला. ह्या फावटी मुवींग प्रेझेंटेशन हांगा दिसपाक येता. खूब चेंजीस जालेले आसा. वयरसून लायटी, सकयल कार्पेट, हेजे फुडें कितें जातलें तें म्हाकाय खबर ना, पूण बरेंच जातलें अशें म्हाका कॉन्फिडन्स आसा. कमिटी बरी आसा, लोक सगळे वाडे वयले बरे आसा. हे फुडें वयता तशें एक म्हापशान नंबर 1 जावचें अशें म्हजें मागणें आसा. आनी हें कॉम्पिटिशन जशें कुंकळे काय खंय रे तें केपें जाता तशें लॉटरी सिस्टम तशें म्हापशान जावचें हें म्हजें एक व्हडलें स्वप्न आसा. आनी करतले जाल्यार हांगारूच जातलें म्हणून तें म्हाका एक व्हडलें कॉन्फिडन्स आसा. आनी करून दाखयतले आमचे सगळे लोक आहा तितले करून दाखयतले की म्हापशानूय जाता म्हणून. सो दॅट इज आमचें विजन आनी तुमचे सगळ्यांचें विजन तशेंच आसचें आनी आमी करून दाखोवया. बार्देजानूय जाता म्हणून फक्त दक्षिण गोंयानूच जायना अशें न्हू, उत्तर गोंयानूय जाता म्हणून दाखोवन म्हापशेकारांना दाखोवन दिवचें. हंसाभाटच्या लोकांनी केलें म्हणून हे आमी गाजोवया आख्खे गोंयभर. परत हे बारीकशें कॉम्पिटिशन जायते लोकांनी मेहनत घेवन जायते वेगळे तरेचे डिझर्ट्स केलेले आसा. गोड, वेदर इट इज द पान मसाला टायप ऑर द ड्राय फ्रूट टायप. थोड्यांनी पायनॅपलाचे केले. पयले फावटी हांवें टेस्ट केलेले आसा, तिणेनूय टेस्ट केल्यार पायनॅपल इज अ फेवरेट फ्रूट अँड टू एक्सपिरियन्स दॅट आय थिंक गिव्स अ डिफरंट पर्स्पेक्टीव. वेगळे तरेचे टेस्ट करपाक गावले म्हणून आमकां. अगेन ऑल द व्हेरी बेस्ट टू ऑल द पार्टिसिपंट्स. मे द बेस्ट पर्सन विन जजींग बाय मॅडम सलेत्री आयिल्ली अशें म्हाका कोणें सांगलेलें आसा. व्हेरी व्हेरी फेर जज आनी तिकाय जायते एक्सपिरियन्स आसा इन जजींग. सो आय एम शुअर शी हॅज डन जस्टीस टू हर पोजिशन. अगेन मे द बेस्ट पर्सन विन. देव बरें करूं. गौरी
धन्यवाद. निलिमा चोडणकर. पूजा गावस. चौथे इनाम फावं झाला रंजना नार्वेकर, नंबर क्रमांक 9. धन्यवाद. पहिली 3 इनामां दिवपाक हांव सर जोशवा लागीं मागता की तांच्यांनी मुखार येवचें. भावना टिकार, नंबर क्रमांक 1. दुसरे इनाम फावं जाला. एनी गॅसेस? कोण सांगपाक शकतात? दुसरे इनाम फावं जाला रेश्मा तिळवे, नंबर क्रमांक 8. पहिले इनाम फावं झाला सौ नूतन सावंत, नंबर क्रमांक 3. हाचे खातीर नेटान ताळयो जावच्यो. माशाल्लाह गया. आणि हांव पौष्टीक बी करताले. तिने म्हाका दिले तेन्ना हांवें 12 तरांचे धान्य करून इतले करून लाडू केल्ले. तेन्ना म्हाका तिने फर्स्ट टायम उदाहरण तेन्ना सांगलें सगळ्यांक हिने कितें केलें तें सगळ्यांनी टेस्ट करा आनी सजावट कशी केली ती पळयले टायम तुमकां करपाक मेळटलें म्हणून. हांव सदांच क्लीन दवरता. म्हणजे जे जिणांक त्रास जावंक जायना की तोडून खावपाक त्रास पडूंक जायना म्हणून सगळे भायले कुर्तीक भितरले सारांनी सगळे वेगळे वेगळे दवरता टेस्ट करपाक आनी बरें कर हेल्थी करता. थँक्यू.
सगळ्या पार्टिसिपंट्सां लागीं मागता की ग्रुप फोटोवाक रावचे. तुम्ही सगळे आणलाय की दुसरे ना ती का ना या साडीच्या